हांव एक आस्तीक गोरब्यान भुरगो, बिस्ते न्हू रस्त्याचेर न्हिदलेलो वो पॉलिटिशन जालो तसो न्हू. हांव एक आस्तीक गोरब्यांतलो मनीस, हांव पॉलिटिशन न्हू. पूण ज्या टायमाचेर जेन्ना म्हाका डिफिकल्टी जाली, हांव तारवार गेलो आनी तारवार म्हाका उतरीच एक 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 गोंया एक झूज जालें मराठी आनी कोंकणीक, तेन्ना हांव तारवार देंवन हांव मुगेले कोंकणीक लागून झगडो. हांवें लोकांक उतर दिलें, 2 लाख लोक बसून हांवें पणजे वयलो. त्या टायमाचेर 2 लाख लोक व्हरप म्हणल्यार आज कोणाक व्हरप जावपाना आनी आमी ती कोंकणी कोण दिलें. हांवें आंदोलन खूब केलें म्हज्या लायफांत. म्हजेर जे पळय बोगलां घातली सांगपा म्हळ्यार त्या टायमाचेर आमगेल्या बिशॉप जो आशिल्लो गोंयांत, तेणें सांगलें कार्नावाल ह्या वर्साक बंद करया म्हणून, म्हणजे उर्वास जाली कार्नावाल बंद करया. तेन्ना हांव जायत कडेन गेलो बाबा त्या आनी कार्नावाल आमी बंद केलो, सगळे कडेन बंद केलो. आनी मारगांव उशेलांत म्हणजे मारगांव राजेंद्र प्रसादाक कार्नावाल चालू आहा, आमी थिंग गेले आनी हांवें बंद म्हणलो कार्नावाल. म्हजेर मेजानीस मजानीस म्हणटा तो पात्रान केस घातली, हांवें फ्लॅगार टच केलो म्हणून. तेगेलो चेडो आतां चिराग म्हणटा इलेक्शनाक बसयता मारगांव, तेजेर सदां ऑपोजिशन आसता न्हू, चिरागाचेर ऑपोजिशन करता. कित्याक हो चिराग म्हणटा तेका आनी मारगांव इलेक्शन हाडपा जायना, हाडलें जाल्यार मारगांव नांव चेंज करतलो. कित्याक त्या टायमाचेर बापायन पळय चेंज केलां की चेचल आलें फ्लॅगा बरी गेलो म्हणून. हे फ्लॅग म्हणटा तें हांव वळखता, हे फ्लॅग म्हणटा तेका हांव वळखता, हें फ्लॅग म्हणटा तें कितें जाणा, हें फ्लॅग म्हणटा तें आमगेली लायफ, आमगेल्या लायफांत हे फ्लॅगाचें कोणाच्यान टच करपा जायना, हें आमगेलें शास्त्राचें फ्लॅग. त्या टायमाचेर हो कोण आहा म्हज्या निस्बत म्हणटा तेणें म्हजेर केस घातली. आनी त्या टायमाचेर दोतोर रेडकार आज आहा, दोतोर रेडकाराची बायल आहा सुविना, तेणी सांगलें की चेचे आलेमांव फ्लॅगा बरें गेलो ना. आनी तेका लागून मागीर मागीर कोर्टांतल्यान हांव भायर सरलो, पूण आतां संवसारा खबर गायली हांव फ्लॅगा बरें गेलो. सो त्याच भाशेन ही एक केस लुईस बजार म्हणून सोंपलेलो पारेकारान म्हाका इन्वॉल्व केलो. लुईस बाजाराक कोण कितें केलां तो भोगतलो आनी बगिल्लो आसता तेणें अनुभव. पूण लुईस बाजारपण म्हणटा ते केसीक हांव नाच कित्याक ना, हांव 6 म्हयन्यांनी काँग्रेसी भितर सरतलो. तेज्या पयली केस ती 6 म्हयने हुणे, लुईस बजार केस 6 म्हयने हुणे म्हज्या हांव. पूण जेन्ना पारेकाराक कित्याक पॉलिटिक्सान तुका हुंय इग्लूड करपा जाय, हुंय भितर करपा जाय, पावर आहा तेणें भितर करपा जाय. सो तेन्ना म्हजेर दिश्टी हांव हांव लुईस बजारा हितून हें आहा म्हूण म्हजेर केस घातली. हांवें स्वता म्हजें जिवीत देवा दिलां, हांव तशें करून साप दवरलां आनी देवाचें नांव आज जियेता. पूण म्हगेली ती केस आज भायर पडली म्हूण हांव हॅपी ना. हांव हॅपी आहा हांवें तें काम केलें ना म्हूण. केस भायर पडली म्हूण हॅपी ना, केस भायर पडल्यार म्हाका हॅपी काय हॅपीनेस काय ना, पूण हांव हॅपी आहा हांवें तें काम केलें ना. हांव त्या लुईस बाजारा बरें केन्ना गेलें ना, लुईस बाजारा बरें गोसोन पूश केलें तें तेणें दवरलें ना. सो लुईस बाजारा केस भायर पडून हांव हॅपी ना, कित्याक हांवें तें काम केलें ना. You understand? सो हांव लुईस बाजारा केस भायर पडून हांव हॅपी ना. लुईस बाजाराचें काम हांवें केलें ना, लुईस बाजाराक हांव केन्ना हितून पडना. हांव एक ऑनेस्ट भुरगो, हांव एक बिस्ते बारीक गोरब्यांतलो मनीस न्हू, हांव एक बरो आस्तीक गोरब्यांतलो भुरगो. म्हाका त्रास खूब जाले म्हज्या लायफांत. म्हगे तरी तूं हिस्ट्री काडीत हांव पट तारोड येला. हांव 1969 तारोड जाला. एटिया पासून म्हजेर खूब एक पुलिसी केस आसा चोय. 1949 टू एटिया पासून म्हजे केस आसा दाखय म्हाका. जेन्ना पॉलिटिशियन भितर सरलो 89 90 खूब केश्यो. आनी हांव जाणा पॉलिटिक्सा एक भितर सरलो तुवें जेल वयच पडा, तूं जेनेराक पडा, तुका सगळें आहा. आनी ते तरेन तूं जर चिंतले जाल्यार तुवें पॉलिटिक्सान हांव जायना. So I am very happiest man today. पूण today I am not happy because of तुमी एक केस भायर पड म्हणून. कित्याक ते केशीन कितें ना म्हाका. तुमचेर बोगलांट केस घातला तेणी. म्हजेर हें बोगलांड घालून जेन्ना हांवें सोंपलेले पारेकाराचें एक स्टेटमेंट घालो, तेणें कितें एक स्टेटमेंट दिलो की आरे चर्चील आले म्हजें नांव येयलें ना. तेणें कितें सांगलें, हे तेन्ना हांव हो आमगेलो दिगंबर कामत जो आहा तो तेन्ना चीफ मिनिस्टर आनी हांव पीडब्ल्यू मिनिस्टर. तेन्ना तेणें एक स्टेटमेंट दिलो, लुईस बाजाराक लुईस बाजाराक एक स्कॅम केला चर्चील आलेमांव आनी दिगंबर. आनी आमकां दोगांय म्हाका हांव हांव ओपन केलो न्हू. राजाराव एडवोकेट राजाराव म्हाका सांगलें तूं भितर वचनाका, तूं वचनाका, तुका ते भितर दिले. हांवें हांव कितें वचनाका, हांव गेलो भितर. हांव ते मेळपा गेलो, म्हाका भितर दिलो. हांवें 3 म्हयने प्रेजांव भोगिलें, 3 म्हयने. पूण 3 म्हयन्याक राती कडेन केन्ना न्हिदलो ना हांव. कित्याक न्हिदलो ना राती कडेन? प्रेजां वचप म्हळ्यार राती न्हिदप न्हू, ताक्को मारला तूं गेलो, एक पाट मेलो तुका मनशाक कितें खबर आहा. पूण हांव जाणा हांव इनोसंट आहा न्हू. हांव रायलो आनी म्हाका म्हगेली धूव जेन्ना एडवोकेट वालाका त्या जाल्या कडेन आनी 3 नासलो. तेणें म्हाका त्या टायमाचेर आदोगाद आहा म्हूण तेणें खूब हें केलें आनी म्हाका तेन्ना भायर काडलो. पूण हांव दुखी जालो ना, म्हाका भितर म्हणून. आयज म्हाका व्हड हॅपिनस ना, हांव हॅपी ना. कित्याक हांव म्हगे लायफ आसा हॅपी आहा, पूण ही केस भायर पडून हॅपी ना हांव. कित्याक म्हजी केस नासली. केस घात जाल्यार आनी केस मागीर भायर पडटा कितें हॅपी रावपा जाय. तर हांवें केला जाल्यार हॅपी रावपा जाय. I am not happy.